म्हज्या मायनिंगेच्या मिटिंगेचेर कालची मायनींग मिटींग ही हांगासले जीओएमई एसोसिएशन बाब अंबर तिमलो, नेतन सौरीक आनी तांचे रिप्रेझेंटेटिव्स हे उपस्थित आशिल्ले. आमचो मायन्स मिनिस्टराच्या बरोबर मिटींग जाली. सेक्रेटरी आमचो एजी, बाकीचे प्रेझेंट आशिल्ले, सीएस आशिल्लो की सकोल डिस्कशन जाल्या उपरांत जाता तितक्या बेगीन मायनींग सुरू करपा खातीर केंद्रा कडल्यान आनी राज्या कडल्यान ज्यो ज्यो उपाय योजना करपाक जाय त्यो करपाक सुरू केल्यो म्हणपाक कांय हरकत ना. आमी फास्ट ट्रॅक केला. आतां now there is a daily correspondence between the DMG, Director of Mines, Government of Goa आनी Ministry of the Mines, Government of India हांच्या मदीं कंटिन्युअसली करस्पॉन्डन्स, कंटिन्युअसली कम्युनिकेशन जावन की बेगिनात बेगीन सुटावो जावपाक. म्हणजे म्हाका खात्री आसा की चडान चड आमी फास्ट ट्रॅक केले, 3 ते 6 म्हयन्या भितर सुद्दां हो सुटाव प्रश्न सुटावो जावपाक शकता. आमकां लिगल अडचणी येवच्यो न्ही हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. कायद्यान जर हितूर कांयच अडचणी येयल्यो ना जाल्यार 6 म्हयन्या भितर सुरळीत रित्या परत एकदां मायनींग सुरू जावपा खातीर सरकार प्रयत्नशील आसा. कोण कितें उलयता तेजेर ना, कारण गेले कंटिन्युअस हांव 18 म्हयने म्हणजे डे टू डे ह्या विशयाचेर फॉलोअप करता आनी कंटिन्युअसली की मायनींग सुरू जावपा खातीर आतां म्हाका दिसता चड उशीर लागचो ना. सरकाराची पूर्णता तयारी आसा. सगळ्या बाबतीत सरकारान तयारी दवरल्या आनी सरकार मायनींग सुरू जावपा खातीर ज्यो ज्यो स्टेप्स घेवपाक जाय त्यो घेतले. हांव जेन्ना म्हणटा की 6 म्हयन्या भितर सगळें जातलें, तेन्ना सगळे अल्टरनेटीव विचार करून हांवें म्हटलें. हांवें जो 6 म्हयने म्हटल्या, सगळ्या गोश्टीचो विचार करून हांवें तुमकां 6 म्हयने सांगले. ह्या सिजनाक सोल्युशन येतलें.